नमस्कार, भांगरभूंय डिजिटल टीम तुमकां दिता आयच्यो मुखेल खबरो. ज्यांच्या घरात एकूय सरकारी कर्मचारी ना त्या स्वतंत्र सैनिकांच्या पूत धुवांक सरकारी नोकरी मेळची म्हणून संबंदीत येवजणेत किरकोळ बदल करतले. स्वतंत्र सैनिकांची 30 ते 35 भुरगीं अजून नोकरेविणे आसात अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलें. आयोजकांनी सुवात सोदून योग्य प्रस्ताव सादर केल्यार सनबर्नाक नक्कीच परवानगी दितले, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. सांत इस्तेव जुंव्याचेर आखाडो फेरी धक्यार 31 ऑगस्टाक घडिल्ले घडणुकेंत एक मोटार सरळ न्हंयेच्या उदकांत गेली. ह्या अपघातांत बासुदेव भंडारीची इश्टीण वाटावली, पूण गाडी चलोवपी बासुदेव मात अजून मेळूंक नाशिल्लो. ताचो शोध आयज परतून सुरू केला. गोंय सरकाराच्या म्हायती तंत्रज्ञान, इलेक्ट्रॉनिक्स आनी कम्युनिकेशन विभागान अनुसूचित जमाती आनी अनुसूचित जाती मदल्या गुणवंत विद्यार्थ्यांक 2023 ते 2024 शिक्षणीक वर्सा खातीर मुफत लॅपटॉप येवजणे खातीर अर्ज उपलब्ध केले. पात्र आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांनी merit.goa.government.in ह्या अधिकृत संकेतथळाक भेट दिवची. फाटल्या सप्तकाचे तुळेत सोमारा पणजे बाजारात भाजयेचे दर परत वाडले. बाजारात लसणाचो दर आकारा प्रमाण 500 ते 600 रुपया कील आसा, जाल्यार आले 160 रुपया कील आसा. अभिनेते मिथुन चक्रवर्ती हांकां अंदूचो दादासाहेब फाळके पुरस्कार फावो जाला. तांणी आतां मेरेन हिंदी, भोजपुरी, तामीळ, तेलुगू आनी बंगाली ह्या सिनेमा सयत 370 वयर चित्रपटांनी अभिनय केला.